स्टुडंट तरीके 10 रुपये मेळटले पळोवया ते डिसिजन घेवपाक जाय ते घेतले सरकार जे डिसिजन कितें घेवपाक जाय ते घेतले आज परतून एक रोड फेरी ब्रेकडावन जालो आसतलें सांगू सो तेजेर ह्या ऑप्शन दवरला आनी फेरी स्टेशन आसा तांकां सर परमनंट सोल्युशन हो काय ना कित्याक आतां एक वीक जालो स्टार्ट जाल्ले रोरो फेरी आनी नाव एन देन तांची परते परते इशू कितें ना कितें जायत आहा चालू सीएमाचें इंटरव्हेन्शन घेतलें तुमी कितें सजेस्ट करपाक तें केलां सांगलेलें आसा तांकां थोडोसो टायम दिवपाकूय जाय पूण प्रत्येक इलेक्शनाक तांकां ब्रिजाचो आसोन दिता पूण तुमच्या काळान ब्रिजाचो ब्रीज जाता तुमच्या टेनरान जातले तुमी वयतले सर 5 तारीख आयतारा दीस मिटिंगेक बीन आफेल्यार बीन ते बीन ना ताका आमी सगळे गोश्टी कन्वे केल्ले आसा आतां ते कित्याक नाव एन देन जर ते आपयता कित्याक जाल्यार तेका वचपाची गरज ना तर तुमी भागा कडेन जावचे ना मिटिंगेक